बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक आम्ही कर्मेलीत याजक या दिवसाचो नामान पटवून कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज जून महिन्याची 17 तारीख, संध्याकाळचो 11वो हप्तो दीस सोमार. दुकोळ आणि बरड भुंय निवरावचे विशीं जागृती हाडचो दीस आज. सान ग्रेगोरियो बार्बेरिगो एक धर्माध्यक्ष हाचो उडास आज आमी काडटा. तर आता आयच्या नियाळाक आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमचे मौन आमी खंचोवया. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 20:1 वळी 1-16 पर्यंत. चित दिवन ऐका, सवालां आसतलीं मागे. समारियाच्या राया आहाबाच्या रावळेल्या बगलेक जेज्रेलाच्या नाबोताचो एक धाका मळो आसलो. आहाबान नाबोताक म्हळें, तुजो धाका मळो म्हाका दी. तो म्हज्या घरा बगलेक आसा देखून हांव तो तरकारे बाग करता. तरकारेचे बाग म्हळ्यार तरकारेक उपयोग करता. हांव तुका ताच्या बदलाक ताचे प्रास बरो एक मळो दिता, वा तुका पसंद तर पयशांनी हांव ताचे मोल तुका दिता. पूण नाबोतान ताका जाप दिली, हांवें म्हज्या पुर्वजांचें दायज तुका दिवंक सर्वेस्पोर निर्मिना जावं. आहाब खंतीन आनी रागान बरोवन घरा गेलो, कित्याक जेज्रेलाच्या नाबोतान ताका म्हळें, म्हज्या पुर्वजांचें दायज हांव तुका दिवचो ना. तो आपले खाटीर आड पडलो. ताणें आपलें तोंड वणटीचे कुशीन गुंडायलें आनी तो जेवंक आयकलो ना. ताची पोतीण जेजेबेल ताचेशी आयली. तिणें ताका म्हळें, कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट आनी कित्याक तूं जेविनाय? ताणें तिका जाप दिली, जेज्रेलाच्या नाबोता कडेन हांव उलयलों आनी हांवें ताका म्हळें, पयशांक तुजो धाका मळो म्हाका दी, वा तुका पसंद तर ताच्या बदलाक हांव एक दुसरो मळो दिता. पूण ताणें म्हळें, म्हजो धाका मळो हांव तुका दिवचो ना. जेजेबेलान ताचे पोतिणेन ताका म्हळें, तूं इस्रायेलाचो राय वय न्ही. उठ, जेव आनी कुशाल जा. जेज्रेलाच्या नाबोताचो मळो हांव तुका दिवयतली. तिणें आहाबाच्या नांवान पत्रां बरयलीं. तांचेर ताची मोर मारली आनी ही पत्रां नाबोताचोवें शहरांत रावतेल्या मालगड्यांक आनी प्रधान नागरिकांक धाडलीं. पत्राचेर अशें बरयल्लें, एक उपास परगट करा आनी नाबोताक लोकां मदें एका प्रधान स्थानार बसया. उपरांत ताचे मुखार दोगां दुष्ट मनशांक बसया आनी ते ताचेर असो अपराध मांडो. तुवें देवाचेर आनी रायाचेर शिराप घालाय. उपरांत ताका शहरा भायर व्हरा आनी ताका फातरावन जिवेशी मारा. त्या शहराच्या मनशांनी, म्हणजे नाबोताचोवें वस्ती करतल्या मालगड्यांनी आनी प्रधान नागरिकांनी जेजेबेलान तांकां धाडिल्ल्या त्या पत्रांनी दिल्ले आज्ञे प्रमाणे केलें. तांणी उपास परगट केलो आनी नाबोताक लोकां मदें एका प्रधान स्थानार बसयलो. दोग दुष्ट मनीस आयले आनी ताचे मुखार बसले. तांणी लोकां मुखार नाबोताचेर हो अपराध मांडलो. नाबोतान देवाचेर आनी लोकांचेर शिराप घाला. तांणी ताका शहरांतलो भायर व्हेलो आनी ताका फातरावन जिवेशी मारलो. उपरांत
ताणी नाबोताक फातरावन जिवेशी मारल्या म्हूण जेजेबेलाक खबर धाडली. नाबोताक फातरावन जिवेशी मारला म्हूण ऐकतच जेजेबेलान आहाबाक म्हळें, उठ आनी नाबोतान तुका पयशांक दिवंक इन्कार केल्लो तो दाकामळो स्वाधीन कर, कित्याक नाबोत जिवंत ना, तो मेला. नाबोत मेला म्हूण आयकून आहाब उठलो आनी जेज्रेलाच्या नाबोताचो दाकामळो आपणा स्वाधीन करूंक तो थंय गेलो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आहाबान आनी जेजेबेलान नाबोताक चलयल्ली रीत आयकतना तुमकां कशें जालें? तुमचें रगत खतखतलें गी? लोंव उबी रावली गी? तुमी रागान भरल्यात गी? तुमकांच त्या नाबोताच्या जाग्यार घाला आनी ती परिस्थिती चिंतून पळया. कसलो अन्याय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. नाबोताक ताच्या जाग्याचेर आसले हक्क तांणी नेगारले, ताचेर सूख आरोप मांडलो आनी लोकांक तांणी साळवयले आनी ताका फातरायलें आनी अशें जें कितें तांकां जाय आसलें तें तांकां मेळ्ळें. भोवन आनी भयणीनो, असलीं घडितां न्हय मात्र त्या काळार आजुनी घडटात. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर नाबोत एक निरपराधी मनीस, एक नितीवंत मनीस, आनी हो एकलोच न्हय, पवित्र पुस्तकांत जायतीं निदर्शनां हांवें तुमचे मुखार दिव्य येता, अशें प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान देवाक मानता तसली जिणी जियेल्ल्या मनशांची. उरिया, तुमकां कळीत आसा न्ही गे? उरिया, ताची बायल आसली बातशेबा. आनी दाविदान कितें केलें? बातशेबा सांगता तो लग्न जालो, ताका आपणाची कर्ण घेतली आनी ह्या खातीर उरियाक ताणें जिवेशी मारलें. पळय, उरियान कितें चूक केल्ली? कांयच ना. प्रामाणीक नितीवंत मनीस, पूण कितें जालें? जुजे, पोरण्या तेस्तामेंतांतलो जुजे, ताच्या भावांनी ताका विकलो. कित्याक विकलो? तांचो बापूय धाकटुल्या पुताचो जुजेचो चड मोग करतालो, ताका इनामां दितालो, ताका गिफ्ट्सां दितालो, आनी ह्या खातीर ते मोसरान भरतात आनी ताका विकतात. जुजेन कितें चूक केल्ली? जुआंव बाप्तिस्ताक पळया, आपणाचो प्राण ताणें होगडायचे पडलो. कित्याक? हेरोडियसा खातीर. हेरोदान तिचे संगी अनैतीक संबंध दवरचे सारखे न्हय म्हणून सांगलेल्या कारणा खातीर ताणें आपणाचो प्राण होगडायचे पडलो. भोवन आनी भयणीनो, ह्या सकड मनशांक आमी घेतलें जाल्यार तांचे थंय पळोवंक मेळचो एक सामान्य अंश खंयचो? एक कॉमन फॅक्टर वा सामान्य अंश म्हळ्यार नितीवंत जेजूच्या मरणाची सावळी हांचे थंय दिसून येता.
काहींच चूक करूंक ना तांणी नितीवंत मनीस ते प्रामाणीक मनीस ते निरापराधी मनीस ते पूण तांणी शिक्षा भोगीचे पडली. तशेंच जेजू म्हाका आनी तुका सोडोवचे खातीर ताका गरज नातली, पूण आमचे खातीर तो शिक्षा सोंसता. एक कोंकणीन सांगणी आसा, वाटेर आजचो फातोरो हरद्यार घेवचो म्हूण. म्हणजे गरज नातली, ताचें काम तें न्ही, पूण म्हज्या आनी तुज्या मोगा वयर तो असलें एक मरण सोंसता. आनी जुदेवांनी तांच्या मुखेल्यांक तांच्या लोकांक जेजू वयर साळवयलें आनी तांणी उपरट अशें केलें आनी ताका कुरसायलो. कोणूच ताचे बगलेन रावलो ना, कोणीच ताची पार्थ घेतली ना. वय मुखार भावन आनी भयणो, जेजू आपणाकच एक सेवक करता. आपणाचोच प्राण तो स्वंत कुशेन अर्पिता लोकाच्या साल्वासावा खातीर. पांय धुता आसतना तो एक सेवक जालो. हेरांनी ताची सेवा करीची आसली, तो मेस्त्री, पूण तो जावन पांय धुवंक गेलो. भुकेल्ल्या लोकांक तो वाडटा, तें ताचें काम न्ही. लोकांन ताका आराधन करीचें आसलें, लोकांन ताची सेवा करीची आसलें, लोकांन ताका वाडिचें आसलें, पूण तो जावन तांची भूक थांबयता. तो कोणाचीच जडती करिना, बदलाक तो तांकां बक्षिता. वय मुखार भावन आनी भयणो, हें सक्कळ जेजून केल्लें म्हाका आनी तुका पातकाच्या मरणाच्या पासांतलें राखचे खातीर. भावन आनी भयणो, असली जिणी जेजून जिवोवचे मुखांतर म्हाका आनी तुका एक देख दिल्या. कितें देख दिल्या? आमकां कितें जाय तें जोडचे खातीर हेरांक लुकसाण करिनाका. पळयान, आहाबाक एक आशा आसली नाबोताचो जागो आपणाक जाय म्हूण, पूण नाबोताक ताच्या जाग्यार तितलोच हक्क आसा. तो म्हणटा, हें म्हज्या मालगड्याचें दायज हांव तें दिवंक जायना. मालगड्याचें दायज ताणें अनभोग करीचे, ताचो फळ जोडीचे, तें ताचें हक्क. पूण हांगासर आहाब पळया, ताचे लागीं कितलेंय आसा, तो एकलो राय, ताचे लागीं जागो जायतो आसा, पूण इल्ल्या जाग्या वयर ताका आशा. आनी ती आशा भागोवचे खातीर तो कितेंय करूंक तयार आसा. ताणें कितें केलें? नाबोताक जिवेशी मारले. वय मुखार भावन आनी भयणो, आमची आशा थांबोवचे खातीर, आमी आनी इल्लें जोडचे खातीर हेरांक लुकसाण करता, तांची हक्कां सोरता आनी तांकां कश्टान घालता. अशें घालिनाये. नितीवंतपणाची, न्यायनितीची जिणी जिवंक जाय म्हणून जेजू आज आमकां शिकयता. वय मुखार भावन आनी भयणो, आमचो अधिकार हेरांचेर थापचे न्ही, आमच्या अधिकाराचो दुरुपयोग करचो न्ही. बगार, हेरांक वयर हाडूंक, हेरांचें बरेंपण पळोवंक, तांच्या येळगे खातीर वावरूंक आमी मुखार सरोंक जाय. जेजू आयिल्लो सेवा दिवंक, सेवा घेवंक न्ही, हो ध्येय म्हजो आनी तुजो जावंक जाय. वय मुखार भावन आनी भयणो, जेजू आपणाचो आक्रेयसो रक्ताचो तेंबो वारोवचे मुखांतर फातकाचेर जैत हाडूंक लागलो. ह्या जेजूचे आदर्श आमी घेवया आनी अशें न्यायनितीची, नितीवंतपणाची जिणी आमी जियोया. हेरांचें फारचें न्ही, हेरांक लुकसाण करचें न्ही. बगार जें कितें देवान आमकां दिलां तातूंत संतुश्ट जावया, संतोश पावया आनी साध्य तर न्यायनितीची जिणी जियोवन न्यायनितीच्या वाटेन
आमची ग्रेस्तकाय वाडोवंक प्रयत्न करया सोडनो हेरांचो मांडो मारन, हेरांक लुकसाण करन, हेरांचें सोर्न न्हय. असलें एक आपोवणें जेजू आमकां दिता आसतना आमी तें पाळूंक प्रमाणीक प्रयत्न करया. भोव न्हय भणिनो, संवसारी आमी दिश्ट लायली जाल्यार जो कोण प्रामाणीक जिणी जियेता, जो कोण विश्वासी जिणी जियेता, ताका जिवीत सुलाबायेचें जायना. खंडीत कश्ट नश्ट ताका आसाच. जो कोण अन्याय अनितीची जिणी जियेता ताका समाज पुरस्कार दिता. पूण आयचें किर्तन आमकां एक बरवश्याचो निशाणी जावन आसा. किर्तन म्हणटा की वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय, कोट्यांचे वारे लेगून तुका जायना. म्हळ्यार देव खंडीत जावन प्रामाणिकांक विश्वासी मनशांक राखता, सांबाळटा. तर आख्रेक जैत कोणाची जाता? जो कोण विश्वासी आसा, जो कोण प्रामाणीक आसा. अनित अन्यायान जियेतल्याक थोड्या मापाक जीक मेळत, पूण शाश्वीत जीक जावन आसा देवाक विश्वासी रावतल्याची. तर ही चिंतना मोतीन दवरन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा मुझे रुदान ऐकून घे. सर्वेस्परा मुझे रुदान ऐकून घे. मुझे विनवणेक तूं कान दी सर्वेस्परा, मुझे रुदान ऐकून घे. मुझ्या बोबेच्या ताळ्याक चीत दी, मुझ्या राया मुझ्या देवा. सर्वेस्परा मुझे रुदान ऐकून घे. वाईट असो मोग करपी देव तूं न्हय, कोट्याचे वारे लेगून तुका जायना, गरवी तुजे मुखार आपली बडाय दाखोवंक सकनान. सर्वेस्परा मुझे रुदान ऐकून घे. अधर्म्याक तूं कांटाळताय, फुटकिऱ्याचो तूं नास करताय, विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक तानेल्ल्यांचो सर्वेस्पराक कांटाळो येता. सर्वेस्परा मुझे रुदान ऐकून घे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोव न्हय भणिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अल्विटो फर्नांडीस कर्मिलेत, फादर स्टॅनी डिसोजा नागर शिवमोगा टाउन, जिओफिया शाइना क्रास्ता अबुधाबी टाउन, विन्नी डिसोजा कुडुपू मंगळूर टाउन, ऑल्विन डिसोजा पेरमन्नूर मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. सांगताच देवदेन थॉमस डिसोजा फोजेल हाका सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता, तशेंच एक हप्तो. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.